पंचामृता बासमती राइस प्रेजेंट जरा हटके सीजन 2। पंचामृत प्रेजेंट्स फोर्टिफाइड राइस, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड। नमस्कार, पंचामृता बासमती राइस प्रेजेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार। आजच्या भागान आमी आयला कोपर्ड्या सत्तरी वाळपय हांगासर। आजचो भाग आमी खेळटले ते श्री ब्राह्मणी महामाया देवस्थानात। खूबशे हास्य, खूबशे खेळ आणि खूबशी उर्जा घेऊन ह्या भागान आमी तुमच्या खातीर आयला। आजच्या भागान कितली मजा येता पळोवया। आजचो भाग सुरवात करूया। म्हजें नांव निकिता जगदीश नायक, हांव कोप्पाड्यार रावतां। तशेंच आयज तुमच्या ह्या बायलां खातीर प्रुडंट मिडियाचे शो जरा हटके हो शो तुमकां आयोजीत केल्लो आसा, सो तेंच्या टिमीचें हांव स्वागत करतां। जरा हटकेच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी येवकार। सुंदर अशा फुलांनी हांगा स्वागत जाल्लें आसा आणि प्रत्येक बायल आमी म्हणटात की आपले तरेन एक वेगळेपण आसा बायलेन आणि आज कितल्योश्योच बायलो हांगासर आयिल्ल्यो आसा। म्हाका दिसता पयलीं सगळ्यांक खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी सुरवात करचे पयलीं। ओके, खूबशे खेळ, खूबशे वेगवेगळे टास्क तुमच्या खातीर आसतले आणि खूबशे प्रायजीसूय आसतले। सो बरी भशेन खेळात, मातशी तुमची उमेद दाखयात, टेन्शनां आसात घरा कडली सगळी टेन्शनां भायरूच दवरात। सुरवात करूया आमच्या आजच्या भागातल्या पहिल्या रावंडाक, जो आसता आमचो फुगोट्यांचो रावंड। आणि आज फुगोट्याच्या रावंडान आमी तुमच्या खातीर प्रश्न घेवन येवंक ना, एक सोंपोसो टंग ट्विस्टर तुमच्या खातीर हाडला। पण हो टंग ट्विस्टर खेळपा खातीर आमी आपोवया आमच्या 5 स्पर्धकांक। सो आमची 5 स्पर्धक तयार आसा तुमचो पयलो रावंड खेळपाक। सोंपोसो टंग ट्विस्टर आसतलो, चडांत चड फावटी जी म्हणटा तांकां मेळटलो कॅश प्रायज। आनी टंग ट्विस्टर आसा तो असो, काळे राळे गोरे राळे। काळे राळे गोरे राळे, काळे गोरे, काळे राळे गोरे, काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे। चुकप ना। काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, राळे राळे राळे। काळे राळे गोरे, काळे राळे गोरे। ओके, कोणाक ट्राय करपाक जाय? तुम्ही जरा फाटल्यान आता कोणाक ट्राय करपाक जाय या बेगीन? काळे तू पयली हातशेर चुकतली हा। चल परत परत। काळे राळे गोरे राळे, म्हण। काळे राळे गोरे राळे, काळे काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, फास्ट फास्ट। काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, व्हेरी गुड। काळे राळे गोरे राळे, चुकले चुकले काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, चुकले चुकले। काळे माईक तर दाखवून घालशीत। काळे राळे गोरे राळे, गोळे काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोरे राळे, गोहे नाही गोरे। काळे राळे गोरे राळे, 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 काळे राळे गोरे राळे। ओके, सो आमकां हांगासर विनर मेळटा। म्हाका दिसना की 10 पेक्षा चड कोण म्हणटलो। आनी एक मोठ्या ताळयो जावनी तुजे खातीर। निकिता नायक जाता आमच्या पयल्या रावंडचे विनर। ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट, फोंडेचे फामाद रेस्टॉरंट, हांचे कडल्यान कॅश प्रायज। कॉंग्रॅच्युलेशन्स। आमचो पयलो रावंड जो आसा आमचो फुगोट्यांचो रावंड, ज्या रावंडान आमी टंग ट्विस्टर घेतलो, हो रावंड आमचो हांगाच सोंपता। खेळूया आमच्या आयच्या भागातलो फुडलो रावंड। पण ताच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आणि रोखडीच परत येवया पंचामृता बासमती रायस प्रेजेंट्स जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड।
आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी, मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी, मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है। एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी येवकार पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. खेवळी आमच्या आयच्या भागातलो फुडलो रावंड आणि पंचामृता बासमती रायस पळोवन सगळ्यांकूच कळ्ळें आसतलें की हो रावंड खंयचो रावंड कमी हा कमी ना. ओके, रावंडाक आमी सुरवात करता आणि आमचे पार्टिसिपंट आमच्या बरोबर रेडी आसा सांगा. कमी हा कमी ना ह्या रावंडाक आमी सुरवात करता. आमचे पयले पार्टिसिपंट शुभदा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. शुभदा, पावस लागलो वयत ना? खबर ना. नाही उठपाची. ही आणि शाणी पळय तिका प्रॉम्प्ट करता ना. संगीता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. संगीता, लेट पावले दिसता मगो. लेट पावले तू? ओके, कल्पना, तुजो टायम सुरू जाता आतां. कल्पना, जेवंक नाय कितें सारकें? जेले. कितें नुस्तें? हय. ओके, दीपा, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. तुमी आत्तां पावले न्ही? ना काय मारयला. दिलक्षा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. दिलक्षा, कॉलेज कॉलेज करता. खंय? सप्ले कोर्स करता. कसलो कोर्स करता? BSc नर्सिंग. BSc. आणि कशें दिसता हांगासर? बरें दिसता. बरें, हांगाच रावता लागींच? हय, सकयल. ओके, शांतनी, तुजो टायम सुरू जाता आतां. सत्री हाडल्या मगो? घेऊन येला. खबर आशिल्लो पावस पडटलो म्हणून? आज येऊंक शकता. कामाक वता तूं? घरात असता. घरात आसता. खूब काम पडटा घरान न्ही? केन्ना केन्ना असता, केन्ना केन्ना नसता काम. ओके, नेहा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. नेहा, पावस भरपूर मगो न्ही? ओके, शीतल, तुजो टायम सुरू जाता आतां. शीतल, तूं कामाक वता म्हणलें न्ही? आज कितें ऑफ? आज ड्युटी ऑफ. आनी खंय आसता कामाक? GMC. GMC. काम खूब पडटा आसतलें न्ही? आसता. आनी घर आनी काम सांबाळपाक जाता? करता हांव. आनी घरा कोण सासू आसा? माय आसा. माय आसा. काम खूब करता आसतली न्ही? करता ती. आनी तुका हेल्प दिसो सारको? करता. तीच हेल्प करता? करता ती सगळें. आनी सकाळची वता मागीर कामाक? हय, सकाळी वयता. आतां अंबिका च्या घेवन येयला मगो? च्या घेतल्या. आनी साडी बरी न्हेसला मगो? न्हेसल्या बरी. आनी हें हाडला छत्री? छत्री हाडल्या. हाडल्या मगो? आनी पावसान भिजची ना मगो छत्री? चलता भिजल्या. कित्याक चलता? खूब आहा साडयो न्ही घरा? ना आसा. आसा. खंय वयता शॉपिंगेक बेळगांवां? हो बेगा वयता. ओके, कल्पिता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. कल्पिता, हे बाय तुजें? बाय माझे. मस्ती करता खूब न्ही? मस्ती करता. आनी घरा कोण ना पळोवपाक तेका? आसता. बरोबर तूं व्हरता सगळ्याक तेका? वरता. कामाक वचना दिसता तूं? हाऊस वाईफ. हाऊस वायफ. आनी घरान काम पडटा मगो भरपूर? पट्टा. कामाक येता कोण हांगा तुमगेर? ना. ओके, देविका, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. देविका, आत्तां पावल्या? आत्ता पावल्या. पावस लागलो वाटेर? पावस लागलो. कशी येयली तर? येयले भिजत. भिजत येयली? आनी छत्री हाडूंक ना? छत्री हाडल्या. खंय दवरल्या? भायर दवरल्या? कभी हा कभी ना हो रावंड कोणाकूच जमूंक ना. ताका लागून आमी रावंड मातसो बदलता. सोंपोसो रावंड तुमच्या खातीर. तुमकां नांवां घेवपाक जाय. समज तुका हांवें चलयेचें नांव दिलें, त्या शेवटच्या अक्षरा वयल्यान तुवें फुडलें नांव घेवपाक जाय. कळ्ळें? सोंपेशें खेळ आसा. हो तरी सारको मातसो खेळात. ओके, पयलें अक्षर आसा स. सईशा. शर्मिला. लता. तो. तिलोत्तमा. मानवी. मयुरी. आउट. मानवी. चल्यांची नांवां. आनी समज तुका क येयलें, का करप ना. क चे कच करप. आं. ल. लक्ष्मण. नंदा. दादी.
जिशान तो तो तन्मय यो शशिकांत तो तुकाराम तो म्हणल्यार तोच आसपाक जाय तू न्ही मो महादेव वो वंश श बेगीन शंतनू नु आ येना नु नुमान न चलयेचें नांव न नयन न नीता न नमिता ता तू आउट ता तारिका का कावेरी रिया यामिनी निशा शांभवी विशाखा का काजल ललिता तारा राजन आउट ओके सो विनर आमकां हांगासर मेळटा मोठ्यान ताळयो जाली तेच्या खातीर दिलक्षा सावंत जाता आमचे ह्या राउंडचे विनर आनी ताका मेळटा पंचामृता बासमती 5 kg रायस रिक्वेस्ट करता संजू नायक जे पंचामृताचे सेल्स एक्झिक्युटीव आसा तांणी हो प्रायज ताका दिवचो ओके दिलक्षा जेवण करपाक येता हय येता करता ओके सो केन्ना बासमती रायस वापरला हो हय यूज केला टेस्ट बीन बरी आहा आनी बरो आहा खावपाक कितें करतात चडशे चडसो पुलाव बीन पुलाव करता तुका येता मग करपाक हय कभी हा कभी ना ह्या राउंड उपरांत खेळुया आमच्या आयच्या भागातलो फुडलो राउंड पण ताज्या पयलीं खुबशीं हांगा बायलां आसात जी खूब सुंदर उखाणे घेता आनी प्रत्येक आमी जाग्यार जेन्ना वता तेन्ना सगळीं सांगता की आमी उखाणो तयार करून आयल्या सो आज पळोवया हांगासर बेस्ट उखाणो जी घेतली ताका हो स्पेशल प्रायज मेळटलो पंजेला पडला पाऊस वालपळीला आला लोंडा बाबाने दिला होंडा भाऊने काढली भांडी मामाने केले आयर सुनीलरावांच्या जीवावर सोडले माहेर ओके नाईस शंकराच्या पेंडीला बेल गलते वाकून रामनाथरावांचे नाव घेते सर्वांचं मान राखून नाव घे नाव मला येत नाही मी बाई साधी वापरते गादी गादीवर उषावर बसी कपात दुधात चमचा प्रकाश रावाचं नाव घेतो आशीर्वाद तुमचा इतिहासाच्या पुस्तकाला भूगोलाचे कवर इतिहासाच्या पुस्तकाला भूगोलाचे कवर अर्जुनरावांचे नाव घेते मी त्यांचे लवर केळं खाते सोलून चिकू खाते चिरून बाळकृष्णाचं नाव घेते कुंकू लावते कोरून बटाट्याच्या भाजीत खोबरे घालते किसून मंगलदासाचे नाव घेते पाटावर बसून ओके सुरवीक मेळटा हो स्पेशल प्रायज आनी म्हाका दिसता आज प्रत्येकान झाडां लावपाची गरज आसा आनी हो बेस्ट प्रायज ताच्या खातीर हो कॉंग्रेच्युलेशन ओके कल्पना सावंताक मेळटा सेकंड प्रायज ह्या उखाण्याचो कॉंग्रेच्युलेशन्स ओके सावित्री आई हांगासर एक लग्नाचें गीत म्हणटा खंय ती मोठ्यान ताळयो जावनी तिच्या खातीर तूं म्हणपाक वता अशी पदां बी म्हण तूं रुक्मीण पावली माटवाद्वारी रुक्मीण पावली माटवाद्वारी मागे म्हणा सुनो येता मागे म्हणा सुनो येता घरभर रुक्मीण पावली माटवाच्या परी बघून रुक्मीण संत झाली थँक्यू बेस्ट आहे या बेस्ट ओके आमी आमच्या ह्या आई खातीर एक स्पेशल प्रायज दिवया ओके आईन आमकां ह्या सुंदर अशें हांगा लग्नगीत म्हणून दाखयला तिका मोठ्यान ताळयो जावनी सो प्रत्येक वाठारांत जेन्ना आमी वता आमकां खंय ना खंय वेगवेगळे टॅलंट्स मेळटात आनी हो एक वेगळो टॅलंट आमकां हांगा पळोवपाक मेळ्ळो आमी आजच्या भागांतल्या फुडल्या राउंडाक आमी रोखडीच सुरवात करतली पण ताच्या पयलीं घेवया आनी एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है।
एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitra Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sangli, Goa. बेळगावात खरेदीसाठी ज्या ज्या वेळी याल त्या त्यावेळी खास आमच्या कलामंदिर सिल्क अँड सारीज या वस्त्र प्रावरणाच्या शोरूमला अवश्य भेट द्या. आमच्याकडे स्पेशल कांजीवरम, बनारसी, पैठणी, सिल्क सारीसह संपूर्ण भारतातील नामवंत अशा रेशमी आणि कॉटन साड्यांचा भंडार खुला आहे. ही जाहिरात नसून खास आमंत्रण समजावे. एक वेळ आवर्जून भेट द्या. पत्ता कलामंदिर सिल्क अँड सारीज, समादेवी मंदिरा शेजारी, समादेवी गल्ली, बेळगाव. संपर्क क्रमांक 9660 80099 8431 8431 88. Pride of Ponda, Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, thermostil and opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. दिसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. खेळुया आमचो फुडलो राउंड जो आसता डान्स राउंड आणि डान्स राउंडच्या विनराक मेळटले कलामंदिर सिल्क सारीज बेलगांव हांचे कडल्यान एक साडी. पार्टिसिपंट हांगा तयार आसात आणि फक्त एकूच प्रायज न्ही, तुमचे बाकीचे आनी पार्टिसिपंटाकूय प्रायज मेळटलो. सो बरो डान्स करा. ओके, मोठ्यान ताळो सोनी. सगळ्यांक पयलीं सगळ्या पार्टिसिपंटा खातीर मोठ्यान ताळो सोनी. खूप सुंदर परफॉर्मन्स तेंच्यांनी केला. डान्स केन्ना केल्लो? आं केन्नाच ना? बरी करताली मगे? नाचूकच ना. तू गो? पयलीं करताली, आतां ना. आतां ना. मी करता करता? म्हणून तू इतलो बरो लग्नाक बी करता. ही ऑलराउंडर. तू गो? हांव करता. लग्नाक मेळनात. लग्नाक बी हांव करना पण बरो केलो डान्स. ओके, मोठ्यान ताळोसांनी परत एक फावटी. कित्याक खरेंच डान्स करपाक येनासतना डान्स करप ही व्हडली गजाल. पण हांगासर जी पार्टिसिपंट आशिल्ली तांच्यांनी सगळ्यांनी खूप सुंदर डान्स केला. ताका लागून कल्पेश कडल्यान तांकां सगळ्यांक हांगासर झाडां मेळटात. कित्याक झाडां सगळ्यांनी लावकूच जाय आनी पावसाचे दीस आसा ताका लागून बेस्ट गिफ्ट हे. मोठ्यान ताळोसांनी तुज्या खातीर. ओके, आणि आमचे विनर
रिक्वेस्ट करता कल्पेश आणि ताका हो प्राइज दिवस ताका मेळटा कला मंदिर सिल्क साडीज बेळगांव हांचे कडल्यान एक साडी. फुडलो राउंड खेळचे पयलीं हांगासर आनीक स्पॉट प्राइज आसा कृपा हेअर टॉनिक कडल्यान. ज्यांचे केस लांब आनी हेल्दी आसा तांकां हो प्राइज मेळटलो कृपा हेअर टॉनिक कडल्यान. तांची आयुर्वेदीक हेअर ऑयल आसा ती तुमकां मेळटली हांगासर. विनर हांगासर आमकां मेळटा मोठ्यान ताळयो जोनी. ओके सो प्रितम सावंत हांकां मेळटा कृपा हेअर टॉनिक कडल्यान एक स्पेशल प्राइज. कॉंग्रॅच्युलेशन. आयच्या भागातल्या फुडल्या राउंडाक आमी सुरवात करता जो आसता आमचो पंचामृता स्पेशल राउंड. आणि पार्टिसिपंट हांगा तयार आसा हातीन रिंग घेवन आणि आमी ह्या राउंडाक सुरवात करता. ओके सो पंचामृता स्पेशल राउंडचे विनर कोणूच जायना, कोणाकूच पंचामृताचो प्रोडक्ट मेळना. आजच्या भागातल्या शेवटच्या राउंडाक सुरवात करच्या पयलीं आनी एक ल्हानसो परफॉर्मन्स आमच्या माणकुल्या भुरग्यांचो. पण हो परफॉर्मन्स पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आणि रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. आमचे ल्हान माणकुली भुरगीं हांगा सगळीं तयार आसात परफॉर्मन्स दिवपाक आनी जी बेस्ट परफॉर्म करतली तांकां मेळटले गोवा एक्वा वर्ल्ड कडल्यान डिस्काउंट कुपन्स. ओके रेडी. ओके सगळ्यांक पयलीं मोठ्यान ताळयो जोनी सगळ्या आमच्या माणकुल्या परफॉर्मरां खातीर. आणि सगळ्यांक मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड कडल्यान डिस्काउंट कुपन्स. ओके सो बेस्ट डान्स. आजच्या भागातल्या शेवटच्या राउंडाक म्हणजे चकदे राउंडाक आमी सुरवात करता. आणि जी ह्या राउंडची विनर जातली तांकां मेळटले शांतादुर्गा मार्केटिंग फोंडा हांचे कडल्यान एक अंजली डोसा तवा. आणि पार्टिसिपंट हांगा तयार आसा हो खेळ खेळपाक. प्रत्येक पार्टिसिपंटाक दिला आमी 4 बॉल आणि मुखार दवरला पिन्स. करपाक जाय इतलेंच की बॉल घेवन ते पिन्साचेर हिट करपाक जाय. मॅक्सिमम हिट जी करता ती जातली हे राउंडची विनर. ओके
2 1 2 टाय तिघांमध्ये टाय. नेहा, गौतमी आणि सुदीक्षामध्ये टाय झाला. सो अनेक फाटी त्यांचं हो राऊंड. 1 व्हेरी गुड. 2 येस. 1 2 3 3 चकदे राऊंडचे विनर आता सुदीक्षा सावंत आणि ताका मेळटा अंजली डोसा तवा, जो आमकां स्पॉन्सर केल्लो आसा शांतादुर्गा मार्केटिंग फोंडा यांच्यानी. कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू. नेहा आणि गौतमीक मेळटा रनर अप प्रायज. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. कोपर्डे सत्तरी हांगासर घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. सरांचो देव बरें करूं म्हणटा श्री ब्राह्मणी महामाया देवस्थानचे कमिटी मेंबर्स, तशेंच हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक, तशेंच सरांचो देव बरें करूं म्हणटा आमचे रिपोर्टर कल्पेश गावस हांकां, जेंच्यांनी आज हांगा सगळो हो शो अरेंज केलो. फुडल्या भागान आमी येतली तुमच्या वाठारान. ताका लागून हांसत रावात आनी तुमी खेळत रावा म्हणूं शकता. कित्याक प्रत्येक वाठारान आमी जेन्ना वता तेन्ना आमकां अशीं बायलां मेळटा जी आमकां कितें ना कितें शिकयत आसता. ताका लागून हांसात आनी कित्याक हेच तुमचें खरें सौंदर्य आनी ते फुलयत रावात. आनी फुडल्या भागान रोखडीच मेळुया. तोपर्यंत पळयत रावात पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्ड. जरा प्रायज दिवचे ना हांव नाल्यार रडटालो तूं. हांव व्हरता प्रायज. मम्माक प्रायज मेळचो ना. तूं स्मायल कर पयली. ओके, पठाण चाळू जाली तेचे खातीर. तुका दिलें मम्माक सांगा व्हरपाक. चला. ओके कृतिका, तुजो टायम सुरू जाता आतां. तुका पावस खूब पडटा न्ही. ओके. हां ओके. कितें ओके गो? पावस पडटा न्ही. ओके. छत्री हाडल्या मगो. ओके. कितें ओके? कोर्स म्हणपाचें. चल वयल्या. म्हजी प्रॅक्टीस करची पडटली न्हू. प्रॅक्टीस कशी करतले? राव राव ती बाटली जीव सोडचा पळय सारकी करूया तिकडे. कितें गे तोरा बिरा तूच काडटा दिसता.